नमस्कार. ऑल गोवा लॉरी ओनर्स एसोसिएशनाच्या वतीन हांव प्रेसिडेंट श्रीकांत च्यारी उलयतां. तेन्ना हो व्हिडिओ काडपाचें एक रिजन म्हणल्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलीच की सेंट्रल गव्हर्मेंटान एक नोटिफिकेशन पब्लीश केल्लें आनी त्या नोटिफिकेशनान अशें मेन्शन केल्लें की ज्या गाडयांची फिटनेस रिन्यूअल पेंडींग आसा त्या गाड्यांक 50 रुपीज पर डेच्या हिशोबान फायन लागू आशिल्ली. तेन्ना 17 सप्टेंबर 2024 ह्या दिसाक आमचे गोवा गव्हर्मेंटान एक नोटिफिकेशन पब्लीश केलें आनी ती जी 50 रुपया पर डेची जी फायन आसा ती वेव ऑफ करून दिल्ली आसा. टील 31 मार्च 2025 मेरेन ज्या लोकांच्यो गाडयो ज्यो फिटनेसाक ड्यू आसात तेंची फिटनेस रिन्यूअल केल्ले ना त्या सगळ्या लोकांक 2025 मेरेन 31 मार्च 2025 मेरेन फिटनेस रिन्यूअल करून घेवपाक मेळटा, फक्त 1000 रुपयाची फायन भरून नॉमिनल. तेन्ना हें जें नोटिफिकेशन आयलां तेका एक रिजन आसा. तें कशें आसा, कोणी तरी खंय तरी फॉलोअप घेवचो पडटा, कितें तरी पेपर वर्क करचो पडटा आनी ह्यो सगळ्यो गोश्टी फॉलोअप पेपर वर्क केल्या उपरांतूच कांय गोश्टी शक्य जातात. जर तर ओरली सांगून रिक्वेस्ट करून जर सगळ्यो गोश्टी घडलेल्यो जाल्यार आयज म्हाका दिसता हे प्रोटेस्ट करप किंवा मोर्चा व्हरप ह्यो गोश्टी जावच्यो नाशिल्ल्यो. तेन्ना एक ओरल रिक्वेस्टाच्यो सगळ्यो गोश्टी शक्य जातल्यो आनी हो एक लॉंग पेंडींग इश्यू आशिल्लो जेचो कंटिन्युअस फॉलोअप जो आसा पळय न्ही ते आमचे अखिल गोवा बस मालक संघटनेचे सरचिटणीस सेक्रेटरी सुदीपबाब तामणकर हे कंटिन्युअसली घेताले. तेंच्यांनी ह्या मॅटराचेर खुबशे पेपर वर्क केले आनी अशेंच पेपर वर्कान म्हणल्यार 18/4/2024 ह्या तारखेक तेंच्यांनी एक रिप्रेझेंटेशन सेंट्रल गव्हर्मेंटाक दिल्लें की हे जे 50 रुपीज पर डेचे जे फायन आसा तें फायन खंय तरी कॅन्सल करचे आनी जनतेक खंय ना खंय तुतल्यान मातशें रिलीफ दिवचें. सो अकॉर्डिंगली हो मुद्दो जो आसा तो तेंच्यांनी आमच्या बस मालक संघटनेच्या वतीन आमचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद बाब सावंत हांच्या निदर्शनान हाडलेलो आनी तेंकांय सांगलेले विशय कितें आसा कितें ना तो तेंच्यांनी एक्सप्लेन केल्लो आनी अकॉर्डिंगली सीएम सरान आमच्या सुदीप बाबाक सांगलेलें की तुमी एक रिप्रेझेंटेशन रिटर्न कम्युनिकेशन रिप्रेझेंटेशन जें आसा तें सीएम ऑफिसाक दियात म्हणून. सो अकॉर्डिंगली आमचे सुदीप बाब तामणकर हांणी सीएम ऑफिसाक एक रिटर्न रिप्रेझेंटेशन दिलें आनी तेजे फाटल्यान सीएम ऑफिसांतल्यान मोर्थ जे मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रान्सपोर्ट एंड हायवे जे डिपार्टमेंट आसा तेका पेपर वर्क जालो आनी थंयच्यान ऑफिशियली आमचे मोर्थान गोवा गव्हर्मेंटाक कम्युनिकेट केलें की जे डिसिजन जे आसा तें स्टेट गव्हर्मेंटान घेवपाचें आसा आनी स्टेट गव्हर्मेंट जर वेवर दिवपाक सोदता जाल्यार स्टेट गव्हर्मेंट वेवर दिवं शकता. सो हो एक प्रोसेस सांगपाचें मुख्य कारण आसा की हेका खंय ना खंय हें सगळें घडपा फाटल्यान सुदीप बाब तामणकराचे खूब एफर्ट्स आसात आनी खूब मेहनत आसा. तेंच्यांनी खूब पेपर वर्क केल्लो आसा, कम्युनिकेशन्स केल्ले आसा आनी डे बाय डे कंटिन्युअसली तेंचो फॉलोअप सीएमा कडल्यान चालू आशिल्लो. हेजेर खुबश्यो मिटिंग्स सुद्दां जाल्ल्यो. तेन्ना ह्या फॉलोअपांतल्यान एक रिजल्ट म्हणून हें जें 17 तारखेक नोटिफिकेशन येयलां तें नोटिफिकेशन आमच्या हातीन पडलां. तेका लागून हांव आमचे सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत हाका ऑल गोवा लॉरी ओनर्स एसोसिएशनाच्या वतीन मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे सुदीप बाब तामणकर हांकां खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेंच्या ह्या एफर्ट्साक लागून आयज हें पॉसिबल जाल्लें आसा. सो जर तर हें जायना आशिल्लें जाल्यार खुबशे जे डॉक्युमेंटेशन आमी सरकाराक वॉर्निंग सुद्दां दिल्ली की जर तें करना जाल्यार आमी कोर्टान वचपाची वाट आमकां मोकळी आसा आनी तेज्या खातीर सगळें डॉक्युमेंटेशन रेडी सुद्दां आशिल्लें. सो हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां की बेंगलोर हायकोर्ट जे आसा थंयच्यान जे बेंगलोर लोकल लॉरी एसोसिएशन आसा तेंच्यांनी एक ऑर्डर पास करून घेतलेली ह्याच मॅटराचेर रिगार्डींग आनी कोर्टांतल्यान ऑर्डर हाडून तेंच्यांनी 50 रुपया डिले चार्जीस जे आसा ते वेव करून घेतलेले. सो त्यो सगळ्यो कॉपी लावन आमी आमचे कोर्टान वचपाचें सगळें डॉक्युमेंटेशन रेडी केल्लें आनी नशिबान आमकां त्या स्टेपा मेरेन वचपाक पडूना, कारण आमच्या रिक्वेस्टाक सुदीप बाबाच्या रिक्वेस्टाक मान दिवन आमचे सीएमान हें ऑर्डर आमकां पास करून दिल्लें आसा. तेन्ना म्हाका दिसता खुबशे कडेन अशें जावंकूय शकता की ह्या गोश्टीचें क्रेडीट जें आसा तें घेवपाचें कॉम्पिटिशन चलतलें. कोण तरी क्लेम करूं शकता की बाबा आमी हें ऑर्डर पास करून हाडल्या आनी आमी सीएमाक सांगून केलां. पण हांव गोंयचे जनतेक सांगपाक सोदतां हें जालां जें आसा पळय न्ही तें
कितें आसा हे जे नोटिफिकेशन येयलां ते फक्त आनी फक्त म्हाज्या अंदाजाक तरी सुदीप बाब तामणकार हेंचे खातीरच शक्य जाल्लें आसा, तेंचे एफर्ट्साक लागूनच शक्य